आमकां आदिवासीचो स्टेट मेळ्ळो गावडा कुणबी आनी वेळीप ह्या गोंयच्या 3 घटक. त्या उपरांत 22 वर्सां आमकां खूब स्लो करचें पडल्या. अजुनूय आमकां घटनेन दिल्ले कांय अधिकार अजुनूच मेळना. तातूंतलो एक अधिकार म्हटल्यार पॉलिटिकल रिजर्वेशन. आमच्या पॉप्युलेशना प्रमाणे आमकां रिजर्वेशन मेळपाक जाय आशिल्लें, पूण अजुनूय आमकां 23 वर्स जालीं तरी आसतना अजुनूय आमकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळना. म्हणटकीच आमी 2022 मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन फॉर शेड्यूल ट्रायब ही संस्था स्थापन केली आनी ताचें लॉन्चिंग आमी 18 जून 2022 केपेंच्यान सुरवात केली. आमी व्हडली भोव रॅली काडिल्ली. मागीर आमी स्थापन केल्या उपरांत जे आमचे चीफ मिनिस्टर धरून, आमचे आमदार धरून, ऑपोजिशन लिडर धरून सगळे आमचे जे बरे मागपी आसात तांकां मेळोन आमी हो मुद्दो खंय तरी हायप करपाचो प्रयत्न केलो. मागीर हो मुद्दो ऑपोजिशनान एसेंब्लीक उखलून दवरलो आनी ताचे भासाभास जाली. मागीर आमचो जो आमदार आसा गणेश गांवकर हाणें विधानसभेक रेजोल्युशन मांडलें आनी एकमतान तें रेजोल्युशन मागीर पास केलें. मागीर सरकारान दरबारांत हालचाली जायना उपरांत आमकां 5 फेब्रुवारी 2024 हांगा एसेंब्लीचेर मोर्चा काडचो पडलो. आनीक आमगेलो ज्वारीचो पूल जो आसा, मांडोळ पूल जो आसा, आमी कांय तरी प्रमाणान बंद जालो आनी कांय लोकांक आमचे त्रास जाले. त्या उपरांत आमी दिल्ली लॉबींग केलें. तुगेले सगळे आमगेले जे ST MP आसात जावं आनीक आमचे भरमागपी आसात तांकां मेळ्ळे. मागीर अमित शाह फुड्यान आमची एक मिटींग जाली आनीक अमित शाहान आमकां अश्युरन्स दिल्लें की खंयचेय परिस्थितींत गोंयच्या आदिवासी लोकांक 2027चे एसेंब्लींत रिजर्वेशन मेळटली म्हणून. त्या उपरांत जे आमचे जे बील आसा तें पार्लमेंटाक एप्रूव जालें सामेन इन द मंथ ऑफ मार्च 2004. आनीक बील एप्रूव जाले उपरांत BJPन पेड खालें. बरें आसा, बरी गजाल. मागीर 5 ऑगस्ट 2024 आमची बील पार्लमेंटाक टेबल केलें. कांयची ताचेर पॉलिसी भासाभास जावना. दुसरी सेशनां भासाभास जाली पूण बील पास जावना. आनीक आतां 5 ऑगस्ट 2025 1 वर्सान बील लोकसभेन पास जालां. आतां राज्यसभेन पास जावपाचें आसा. आमी अपेक्षा धरतात की 2000 हें सेशन सोंपचे पयलीं आमचें जें बील आसा द रीएडजस्टमेंट ऑफ रिप्रेजेंटेशन ऑफ शेड्यूल्ड ट्रायब इन असेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी ऑफ द स्टेट ऑफ गोवा बील 2024 हें राज्यसभेन पास जातलें. आनीक जी मशिनरी ह्या बिला प्रमाणे जी मशिनरी काम करपा जाय ती मशिनरी कामां लागतली. आनीक आमकां 2027च्या असेंब्ली इलेक्शनाक रिजर्वेशन मेळटली अशी आशा बाळगितात आमी. आतां 5 तारखेक जेन्ना 5 ऑगस्ट 2025 जेन्ना बील पास जालें BJPन दुसरी पावटी कार्यकर्त्यांक दुसरी पावटी पेड खालें. बरें आसा गजाल. आतां ताबडतोब बील पास करून मशिनरीन काम करून रिजर्वेशनान जे आमचो जो बेनिफीट आसा तो मेळचे खातीर काम करचें आनी अनेक पावटी तांच्या कार्यकर्त्यांक ताणें पेडे खावपाची संदी दिवची. आनी त्याच बरोबर जे आमचे मिशनाचे वांगडे आसात, जे गोंयचे आदिवासी बांधव आसात तांकां बी पेडे खावपाक मेळचे अशी आमची ह्या सरकारा कडेन, गोवा गव्हर्मेंटाच्या गोंयच्या सरकारा कडेन तशेंच सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन आमची विनंती आसा. जेन्ना आमकां कळून आयलें ती उठा निष्क्रिय आसा त्या वेळार आमी एक वेगळी आमची स्वताची अशी आयडियोलॉजी आशिल्ले काही आमचे सोशल वर्कर जे आसा आमच्या ST कम्युनिटीचे
ते एकट्यान येवचे पडले आमकां. कोणाच्या निश्चितेमुळे, ह्यांच्या निश्चितेमुळे. आणि बाकीचे खंयचे इश्यू न घेता, बाकीचे खंयचे डिमांड न घेता फक्त आणि फक्त आम्ही मिशन पॉलिटिकल रिझर्वेशनचेर आम्ही फोकस करतले म्हणून 2022 तुम्ही अशें म्हणूंक शकता आम्ही एक शपथ घेतली. आणि त्या शपथ घेतल्याचे आयज जे फळ आसा ते दुसऱ्या तिसऱ्या आनी कोणाक वचना, ते ह्या संघटनेक वता. बाकी कितके कोणी बाता मारू, या संघटनेक सत्ताधारी पक्षाचेर एक अंकुश दवरलो. आणि ह्या कामा खातीर ओपोजिशन जे लिडर जे आसा, ओपोजिशन आमचे विजय सरदेसाय, वेंजे वेगास म्हण, मागीर विरेश बोरकर म्हण, आमच्या युरिया आलेमा म्हण, ह्या सगळे आमचे जे आसले तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केलो. आमचे आमदार आसा ते हितून उलयनाशिल्ले, असेंब्लीन उलयनाशिल्ले, परंतु हे लोक आमचे बाजू मांडटाले. तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार आतां जशें दोतोरान सांगला त्या प्रमाणे की आमी मांडवी पूल सुद्दां हाडयली. आणि एक प्रकारचो तुम्ही आयकला आसतलें की आमी 2024चे इलेक्शन आसा ते बॉयकॉट करतले. आमी सहकार्य करचे ना अशा प्रकारचो अल्टिमेटम आमी त्या वेळार सरकाराक दिल्लो. गणेश गांवकारान ते रिझोल्युशन मांडून सुद्दां तेचेर कांय 4 म्हयने कांयच हें जावंक ना. म्हणून अशे तरेचे अस्त्र आसा ते आमकां वापरचे पडले. आणि शेवटी ह्या सरकाराक नमते घेवचे पडले आणि डेलिगेशन जे आसा ते दिल्लीक वचचे पडले. आमचे माननीय होम मिनिस्टर अमित शाह आमकां सांगचें पडलें की गेली 21 वर्सां तुम्ही गोंयच्या एसटी समाजाचेर अन्याय केलो. डायरेक्ट सांगल्यार तुम्ही ज्या आज सत्ता उपभोगता ही त्या वेळार 2012 समस्त एसटी बांधवांनी तुमकां सपोर्ट केलो म्हणून आयज पर्यंत तुम्ही सत्तेर आसा. हें आमकां सांगचें पडलें. आणि ताका याद करून दिली आमी, जस्टीस डिले ही जस्टीस डिनायड. जसे गोंयच्या आदिवासींक केला तशें तुमी भारतांतल्या खंयच्या आदिवासीचेर असो अन्याय करूं नाका स्पश्टपणान आमी तांकां सांगलें. म्हाका दिसता अर्दे अदीक त्या वेळार जे डेलिगेशन आसलें, मंत्रिमंडळ आमचे बरोबर आशिल्लें ते आज आमी एक प्रकारचो आनंद व्यक्त करता की आमी जी शपथ घेतलेली की हें मिशन आसा तें आमी पूर्ण करतले म्हणून. आयज आमच्या पेक्षा आयचे जे हांगासरले भारत सरकारचें हें आसा, गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचें सरकार जें आसा आनी गोंयच्या सरकाराची जबाबदारी वाडलेली आसा. कारण लोकसभेत तुम्ही पास केलें, आता राज्यसभेत पास जावपाक जाय, प्रेसिडेंटाच्या सेंटाक ते वचपाक जाय, मागीर डिलिमिटेशन हें आसा ती बसतली हांगासर, खंयचे खंयचे मतदारसंघ जे आसा ते राखीव करपाचे हें आतां आमी सांगूंक शकना. कारण फाटल्या 10 वर्सां प्रत्येक मतदारसंघाचे जे ह्या आसा पॉप्युलेशन जे आसा त्याचो एक बदलला आसतो, सिनारियो बदलला आसतो. जे आमी आतां ह्या क्षणान हें करूंक शकना. कारण गोंयांत मायग्रेशन खूब वाडलेलें आसा. खंयच्या मतदारसंघाची हें आसा ती आमकां दिसता आसा बाबा प्रिवाळान जावपाक जाय म्हणून, परंतु सगळे हे जे आसा आमचो आदिल्लो आसा. सो हेका लागून आमच्या इतक्यान म्हणणें आसा जशें
आम्ही साशंक आसले, कारण सुरवातीक जेन्ना एक बील इंट्रोड्यूस केलें ते शेवटच्या दिसा केल्लें फाटले खेपो, आनी थंय बाबा साहेब आंबेडकराचो इशू आयल्या बरोबर व्हडलो बोवाळ जालो आनी ते तेन्ना स्थगीत उरलें, चर्चा जावंक पावली ना. आनी ह्या वेळार सुद्दां कशें जालें, ऑपरेशन सिंदूर तें हें जालें, बोवाळ पयल्याच दिसा ते दिसा तें बील इंट्रोड्यूस केलें. सो एक प्रकारची दुख घातली म्हाका, बाबा एक खेपो तरी तें सुरू हें जातलें काय, आमच्या पदराक कितें पडटलें काय ना, हो हें आसलो आमकां शंका आशिल्ली. परंतु ते शंकेचें निरसन जालें. हांव मागतां आमचे आदरणीय मुख्यमंत्री, त्याच बरोबर आमचे जे खासदार जे आसा सदानंद शेट दानवडे म्हणा, कॅप्टन विराटो, यांच्यानी भरपूर बरें आमच्या खातीर हें केल्लें आसा, काम केल्लें आसा. सो ह्या सगळ्या हेतूंनी आतां फुडें राज्यसभेत हें जावपा खातीर जाता तितके बेगीन तांच्यांनी प्रयत्न करपाक जाय आनी लगेच तें प्रेजिडेंटाच्या एसेंटाक धाडपाक जाय. आनी म्हाका दिसता हांवें म्हटलां त्या प्रमाणे आतां जबाबदारी चड वाडलेली आसा आनी खंयच्याय कारणां खातीर 2027 पर्यंत जर तर हें रिजर्वेशन आमकां जर मेळना, सो दॅट वील बी द ग्रेट आयरनी ऑफ दीस गव्हर्मेंट. शुकांतिका जातली ह्या गव्हर्मेंटाची अशें म्हाका दिसता. आनी हांव मागतां दोनी हेचे कडेन आनी त्याच बरोबर ऑपोजिशना कडेन की आमी तुमचे आभार मानता सगळ्यांचे की तुमी आमकां भरपूर सहकार्य केलें आनी तुमी एसेंब्लीन सुद्दां पळयलां एक फावटी सुद्दां की पोटतिडकीन उलयता बाबडे. सो आमी तेंचे सगळ्यांचे आभारी आसा, त्या सरकाराचे आभारी आसा. पार्लमेंट जे सेशन आहा पळय राज्यसभेचे 6 दीस उरलेले आसा आनी आमी कोऑर्डिनेशन करता की ह्या 6 दिसां भितर ते राज्यसभेक इंट्रोडक्शन जावचें म्हणून बीन, आनी आमकां खात्री आसा की ह्या 6 दिसां भितर इंट्रोड्यूस जातले बी ते. आनी जर ह्या सेशना भितर जर इंट्रोड्यूस जालें जाल्यार म्हाका दिसता की ती वाट मोकळी जातली आनी 2027 मेळटलें रिजर्वेशन. तुमी म्हणलें पळय की तुमकां खबर ना म्हणून खंयचे राखीव जावचें म्हणून, पूण तुमकां रफ आयडिया आसतली की पॉप्युलेशन एसटी पॉप्युलेशन खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन चड आसा तो हें तुमकां तशें पळोवपाक गेल्यार 6-7 मतदारसंघ आसा, पूण जे फायनल जे कॉन्स्टिट्युएन्सी ज्यो आउट करता पळय ते तो टास्क आहा तो डिलिमिटेशन कमिशन आसा. सो तेजेर आतां भाश्य करप हें सारकें न्हू, कित्याक तशें पळोवपाक गेल्यार 6-7 मतदारसंघ आसा, तातूंतले खंयचेय जावपाक शकता. सो वन्स द डिलिमिटेशन कमिशन कॉन्स्टिट्युटेड आनी जेन्ना ते आपलें काम सुरू करतले आनी आपलें नोटिफिकेशन आउट करतले तेन्नाच कळटलें.